विश्वजिताक पयलीं जमनी दिसताल्यो, लोक दिसताले, म्हणजे जमीन दिसली की ती घातली कन्वर्जनाक, लोक कोण विरोधान उलयलो त्याच्या पोटार येयलो. आतां ताका नवीन दिसता कितें तरी, आतां ताका उदक दिसपाक लागला. आयज तो तिलारीचें उदक हांगा हाडटा, आयज कारापुराचे प्रोजेक्ट चालू करून एक टायम असो येतलो त्या उदका खातीर झगडटा. एक टायम जर हे विशय बेगींतल्या बेगीन जर सॉल्व करूंक ना जाल्यार त्या उदकाकूय पादेशीर जातले लोक. आयज पळोवन येता की केरीच्या धरणाचें उदक तें सुद्दां हांगा वापरलें गेलें उदक. आयज केरीच्या धरणान सुद्दां उदक कमी आसा. पावस आनी 1 ते 2 म्हयने डिले आसा. जर पावस बेगींतल्या बेगीन येवंक ना जाल्यार केरी गांवांनूय उदकाची समस्या वाडटली. तेची कितपर तयारी आसा. दुसरें, आमी पळयता की आयज पर्यंत म्हणजे जितले भुरगे आमी शिकले, स्कुलान प्रत्येक क्लासीन 2 तरेचे भुरगे आसताले. एक मस्तो भुरगो आनी एक हुशार भुरगो. हुशार भुरगो सादारण प्रत्येक टिचरींचो लाडको भुरगो आसतालो. आयज सरकारान तशी गत जाल्या. हो विश्वजीत एक तर हुशार भुरगो आनी लाडको भुरगो जावन बसला, नाजाल्यार एक तरी तो इतलो मस्तो भुरगो जावन बसला जो सरकाराच्या हाती भायर गेला. आयज सरकाराक जर जमाना ह्या विश्वजिताक कंट्रोलान दवरपाक जाल्यार सरकारानूय विचार करपाक जाय की आमी भवितव्यान ह्या गोंयचें फुडारपण ह्या असल्या लोकांक घेवन आमी हे हातीन दिवन बऱ्या दिशेन व्हरता काय खंयच्या वायट दिशेन व्हरता आनी सगळ्या गोंयचो सत्यानाश करपाच्या मार्गार व्हरता. मागता सरकारा कडेन की बेगींतल्या बेगीन कारापूरच्या लोकां कडेन पळोवपाची गरज आसा. बेगींतल्या बेगीन हो विशय आसा तो तांचो सॉल्व करपाची गरज आसा. कित्याक तुमी जितलो टायम काडटले तितली तुमी आग ह्या लोकां मदीं पेटयतात, तितलोच लोक हो पेटोवन उठतलो. आयज 30 दीस जाले ह्या एजिटेशनाक. तुमी कोणेच येवन हांगा इंटरफियर करून कोणेच तांकां विचारपाचें सुद्दां कोणें हें दवरूंक ना, आयज मनीसपण दवरूंक ना. आनी कितले पाशास पळोवपाचें उरल्या. प्रत्येक एजिटेशन 30-40 दिसांचेर वयता. तुमकां 5 दिसांनी कळना जावं पयल्याच दिसा कळना सिरियसनेस. लोक हांगा मेल्यारूच तुमकां जाग येतली. प्रत्येक स्ट्रायक आयज हंगर स्ट्रायकार वचपाची गरज आसा तशी आसा. प्रत्येक मनशान आयज स्ट्रायकाक बसलेल्या मनशान हंगर स्ट्रायकाकूच वचपाक जाय. जर आसा जाल्यार तेवूय तुमी सांगात, ती तयारी आसा कारापूरच्या लोकांची आनी ताका आमी पूर्ण फाटिंबो दितलो. भले आमकां हांगा येवन हंगर स्ट्रायकाक बसचो पडल्या जाता. विश्वासराव, आयज 1 म्हयनो जालो आनी 1 म्हयनो जालो तितून आतां ह्यो बायलो तुमी पळयतात आनी आतां तुका तरी फिलींग जाता आसतलें की कितली गरमी जाता पयली. ही गरमेन अहें हांकां सगळ्यांक बायलांक हांगासर रस्त्यार दवरप आनी तांकां तेंचो वालोर ना ते भाशेन करप, म्हणजे तांकां येवन विचारप ना, कांय वासपूस करप ना. कशें पळयता तूं जेन्ना अशें जाता तेन्ना गोंयांत? वायट दिसता. कित्याक हांगा बसल्या त्यो प्रत्येक बायल आयज म्हाज्या आई समान आहा, आजी समान आसा, भयण समान आसा. सरकार एका वटेन नारी शक्ती प्रमोट करता. नारी शक्ती फक्त जितल्या सरकाराच्या सपोर्टान आसा तितल्योच नारी शक्ती. ज्यो मिनिस्टरांच्या आमदारांच्यो बायल्यो आहा त्योच नारी शक्ती. आनी ह्यो ज्यो अश्यो रस्त्यार येवन आमी आमच्या सारक्या गरीब लोकांच्या बायलां बसतात ते नारी शक्तीक लागना आनी ते सरकाराक दिसना. हांव मागता आयज तुमच्या चॅनलाच्या माध्यमानूय मागता की प्रत्येक मेन स्ट्रीम मिडियानूय हेका पळोवन सपोर्ट दिवपाची गरज आसा. मिडिया आमी म्हणटा आयज 4th पिलर ऑफ डेमोक्रेसी. म्हाका दिसना मिडिया आपल्या 4th पिलर जो ताका मान दिला त्या माना प्रमाणे काम करता. आयज कितल्या मेन स्ट्रीम मिडियान कवर केलें? खंय आसा आयज मेन स्ट्रीम मिडिया? तुमी म्हणटा पळय तेन्ना मिडियाचें उलयता पळय तेन्ना हायलायट जायन तेन्ना एक पॉयंट सारको पावरफूल मंत्री जेन्ना हायलायट जायना तेन्ना खंय ना खंय एक रॉंग मेसेज खंय वयता. ऑब्वियसली रॉंग मेसेजूच वयता न्ही. मिडियाचें काम कितें की बाबा खंय कितें चुकता, खंय कितें रॉंग जाता, कोण खंय त्रासान आसा, खंय कितें काम पूर्ण जायना तें हायलायट करून दाखोवपाचें काम आयज मिडियान करूंक जाय. जे थोड्यो करताय बी, पूण जे मेन स्ट्रीम मिडिया आसा जेंचे आयज व्ह्युअर्स चड आसा, जेंकां आयज लोक पळयतात की बाबा हो चॅनल आमकां आयज बरें हें दिता, बरें न्यूज दिता, पूण आयज म्हाका हांगा मेन स्ट्रीम मिडिया खंयच दिसना कारापुरान.
कित्याक म्हणून आं आमदार स्टेजीर बसलो थंयच मेन स्ट्रीम मिडिया वचपाक जाय, लोक जमनीर बसता थंय त्रासान जमनीर बसता थंय मेन स्ट्रीम मिडिया येवपाक जायना, खंय बरयला?